क्रिस्तांत प्रितीच्या भाबळीनू मनीस एके भाशेन चिंता जाल्यार देव दुसरेच भाशेन चिंता. मनशाची चिंतना देवाची चिंतना न्हय. मनीस एके भाशेन आपली येवसण मांडटा जाल्यार देव दुसरेच भाशेन आपली येवसण मांडटा. मनशाची येवसण देवाची येवसण न्हय. आनी कांय फावटी देवाची येवजण सोसमून घेवंक आमकां अवघड लागता. आनी पूण जरी तर देवाचे येवजणे आड हांव झुसून फुडें वयता जाल्यार म्हजी येवजण एके भाशेन निर्फळ. आनी जर तर देवान आमच्या येवजण्यांक रोजा दिवंक ना वो देवान आमची येवजण मानून घेवंक ना जाल्यार आमची येवजण निर्फळ. भागिवंत फ्रांसीस शावेर तोरणाडो कसो एक येवजण ताच्या जिवितान आसलोली आनी हीच ती येवजण घेवन तो पारिसाक गेलो उंचलें शिकोवप करूंक. आनी थंय आसतना आपूण बरो शिंकतलो, जाणवाय जोडटलो, संवसार जिखून घेतलो आनी संवसार हांव म्हजो करतलो ही व्हडपणाची येवजण ताची जावन आसली. पूण प्रितीच्या बाबडीनू देवाची येवजण ताचे पासत बोलतीच आसलोली. आनी म्हणटच आयची वाचपा आयची देवाची उतर आमकां देवाची येवजण आमच्या जिवितान वळखून घेवन ह्या येवजणे प्रमाणे आमचें जिवीत मानून हाडूंक एके भाशेन उलो मारता. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां दावीद पाशायाची खबर. दावीद पाशाय हाच्या मनान एक येवजण आसलोलें आनी तें येवजण कसलें काय एक मंदीर बांदपाचें ताचें येवजण. आनी हें मंदीर कोणाक काय आनी कित्याक लागून काय. प्रितीच्या बाबडीनू दावीद पाशाय हें मंदीर आर्क पेट जी जावन आसली देवाच्या आसण्याची आनी देवाच्या हाजीरपणाची खुणां जी तोंबून दवरलोली. आनी म्हणटच हांव ही चिंतना ताच्या मनाक येता. तो चिंतूंक पडटा की हांव एक राजा कसो, एक मनीस कसो, एक पातशाय कसो एका व्हडा घरांत एके पालसींत हांव रावतां पूण देव त्या तोंबून रावता. आनी म्हणटच हांव ह्या म्हज्या देवाक एक मंदीर बांदतलो. खऱ्यांनीच एक व्हडली ताची येवजण. पूण ही देवाची येवजण न्हय आसली. आनी म्हणटच प्रवादी नाताना उद्देशी सर्वेश्वर देव आपली येवजण एके भाशेन उगडापी करता. आनी ती येवजण कसली काय. वय म्हाका मंदीर जाय पूण हें मंदीर तूं दावीद तूं बांदचो नाय पूण तुजो पूत सालोमाव तें मंदीर बांदतलो. प्रितीच्या बाबडीन जायते फावटी आमच्या जिवितांत जायते आमी करूंक सोदता पूण देवाची रोज्या ना देव आमची येवजण मांडून घेयना जाल्यार आमची सगळे येवजण आमची सगल्यो ज्यो येवजणी आसात त्यो निर्फळ जातात. पूण देवाच्यो येवजण्यो मनशाच्या येवजण्या व्हड आनी देवाची येवजण आमकां सोसमूंक जायना. पूण तरी आसतना आपल्या काळार आनी वेळार देव आपली येवजण एके भाशेन घडोवन हाडटा. आनी तेंच की आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां जकार्यासाची खबर. देवान जकार्यासाक ताच्या लग्ना उपरांत एक भुरगें दिवंक जाता आसलें पूण देवाची येवजण ताचे पासत दुसरीच आसलोली. आनी म्हणटच ताचे जाणटे पिरायेर वो ताचे उतर पिरायेर ताका देव एक भुरगें फाव करता. आनी हीच ती देवाची येवजण जकार्यास मांडून घेता आनी तुस्त घेतांतल्यान देवाची वाखाणी करता. आनी ही देवाची येवजण आपल्या जिवितान मानून घेता आनी येवजणी प्रमाणे आपलें जिवीत तो मानून हाडटा. आनी तितलेंच न्हय देवाची येवजण एके भाशेन साकार करूंक आपलो सहकार तो दिता. प्रितीच्या बाबडीनू कसलो संदेश आयज आमी ह्या दोनी वाचपांतल्यान घेवंक जाता काय. पयली सुवातेर आमी मनशां कशीं जायते आमी चिंता जायते येवजणी आमच्या मनांत आसात. जायते बरेपण करूंक आमी सोदता जावं आमच्या खासगी जिवितांत जावं आमच्या
गोराब्यांत जावं आमच्या समाजांत आमच्या राज्यांत वो आमच्या देशांत जायते आमी करूंक सोदता पूण देवाची रोजा ना जाल्यार देव आमची येवजण मानून घेवना जाल्यार की भाशेन ह्यो आमच्यो येवजण्यो निर्फळ आनी म्हणटूच आमच्यो सगल्यो ज्यो येवजणी आसा त्यो कुशीन दवरून देवाची खुशी एके भाशेन वळखून घेवन ह्या देवाची खुशी देवाची येवजणे प्रमाणे आमचें जिवीत मानून हाडूंक गरजेचें आयज आमी क्रिस्तांवांच्या काळाची एके भाशेन शेवटाक पावल्या आयज निमाणो दीस आमची निमणी तयारी आमी करता जरी फावटी आमचें ध्यान मन भायल्या वस्तूंचेर आसता भायल्या वस्तूंची तयारी आमी करता पूण भितरली आमच्या काळजाची तयारी करूंक आमी चुकता खरी तयारी म्हणल्यार काळजा मनाची तयारी दावीद राजा आयच्या पयल्या वाचपान एक मंदीर बांदूंक सोदतालो देवाचे आर्पेट दवरूंक एक मंदीर तो बांदूंक सोदतालो पूण आयज देवाक ही आमचे मंदिराची गरज ना ताका जाय आमच्या काळजाचें मंदीर जरी तर ताका फावो तो येवकार दिवंक आमी आयज ताका आमच्या काळजान येवकार दितले जाल्यार आमची काळजां एके भाशेन नितळ निर्मळ आसूंक गरज जे आमच्या काळजान मनान जें मेळेपण आसा तें आमी काडून उडोवंक गरज आनी तेन्नाच की येवचो आसा आमकां देव भेटूंक येता ताची आमी एके भाशेन पुर्तेपणी येवकार आमी ताका दिवंक सोदतल्या प्रितच्या बाबड्यांनो ह्या दिसांनी आमकां कुमसाराचो एक भाशेन सोयेक दिलेलो आसा आनी हो कुमसार संस्कारा वरवीं एके भाशेन आमचें काळीज म्हूण आमी नितळ करूंक जाता घोडेक आमी नातालांच्या परबेक तयारी केल्या आसतली पूण ही भायली तयारी जरी तर नाताळांची खरी खुशालकाय संतोश आमी एके भाशेन अणभवतले जाल्यार आमकां एके भाशेन आमची काळजां म्हणा नितळ निर्मळ करूंक गरज आनी तेन्नाच की येवचो आसा तो सोडवणार आमच्या काळजान आपलें ठिकाण करतलो तर हे आमचें काळीज देवाचें मंदीर करूंक आमी आयज एके भाशेन आमकां जाय ती कृपा आनी बळ ह्या मिसा भेटेन देवा कडल्यान मागुया आनी ही आमची तयारी सुफळ जावंक आनी एके भाशेन ही नाताळांची परब एके भाशेन अर्था बरीत करूंक आनी खरी खुशालकाय आमी अणभवूंक जाय ती कृपा आनी बळ आमकां ह्या मिसा भेटेंत मागून घेवया.